4 महिने जाले आतां एक्सपायर जावन 31 जानेवारी म्हाजी मम्मा एक्सपायर जाली। सो आतां सगळें म्हाकाच करचें पडटा आनी हांव आतां रेडी आसा साऱ्यांक घेवन सगळें क्लीन करपा खातीर। हेलो गाइज, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल। तर तुमचे सगळ्यांचे स्वागत आसा गोवन गर्ल ब्लॉग्सान। तर आयज न्ही गाइज आसा थर्सडे आनी म्हाका न्ही थर्सडे फूल घर क्लीन करचें पडटा, लायक झाडचें पुसचें पडटा बिकॉज आयज आसा आमगे न्ही कळस पुसता। एवरी थर्सडे कळस पुसता गाइज। सो कोणाक खबर आसतलें लक्ष्मीचो बी कळस पुसता तो आमगे एवरी थर्सडे पुसता। तेच्या पयलीं सगळें क्लीन करून घेवचें पडटा। तर हांव तुमकां दाखयता की हांव आतां घरान कितें काम करता आनी कितें ना तें। तर हांव आतां रेडी आसा साऱ्यांक घेवन सगळें क्लीन करपा खातीर। गायज आमगेर आतां सद्या सगळें मॅस जाल्लें आसा। सो फूल क्लीन करून हांव तुमकां दाखयता की हांवें कितें काम केलें ना तें। तर चला गायज सुरू करुया सगळें क्लीन करपा खातीर। तर पयलीं स्टार्ट करतलें हॉलांच्यान। भायर हांवें ऑलरेडी क्लीन करून घेतला। सो आतां पयलीं हॉलांच्यान हांव चालू करता सगळें क्लीन करपाक। सगळें काम जालां ऑलरेडी आनी हांव आतां वयर आयलां। वयर म्हाजें आतां सगळें म्हाका रांदपाक जाय। डॅडीन बाजार हाडला तो दवरपाक जाय। किचन तर ऑलरेडी म्हाजें मेसी आसा बिकॉज सकाळीं च्या गेली आनी तेच्या मागीर हांवें कितें क्लीन करपाक मेळोंक ना बिकॉज सकयल गेलेलें हांव क्लीन करपाक। आनी आतां सगळें म्हाका वयलें किचन रांदपाक जाय, क्लीन करपाक जाय, बाजार सगळो दवरपाक जाय। तर गायज आतां हांवें न्ही ऑलमोस्ट रायस म्हाजी रेडी आसा आनी सवराक करता हांव गायज आतां जेवणाक आनी भाजी आनी मिरपणस आसा तो फ्राय करतलें। पूण तेच्या पयलीं न्ही हांव आतां पयलीं सगळीं आयदनां आसा पळय ती घासून काडटा तेन्ना मागीर खूबूच जाता गायज आयदनां तेका लागून। आनी पयलीं अशें नासलें की सगळें काम हांवूच करतालें सकाळीं उठून हें तें। म्हाजे कोण पयलींच्यान विडियोज पळयता तेंकां खबर आसतलें की म्हाजी मम्मा 4 महिने जाले आतां एक्सपायर जावन 31 जानेवारी म्हाजी मम्मा एक्सपायर जाली। सो आतां सगळें म्हाकाच करचें पडटा आनी नाजाल्यार कोण तरी करतलो, म्हाकाच करपाक जाय अशें म्हणून। आनी कशें आसता एक चेडवाची लायफ बरी सुखी म्हणटा ती आवयक वयता। आनी पयलीं म्हाका मम्माक बी अशें लोक म्हणटाले की कितें बारान आसून न्हिता चेडूं मनीस तें। मागीर मम्मा तांकां सदांच म्हणटाली की तशें आसना, चेडवांचें एकदां तें लग्न जालें न्ही काय मागीर सगळें काम तांकांच करपाक जाय। ती संवसारानूच बुडोवन उरता लायफ टायम। आपूण म्हणून पयलीं कितें काम करतालें आपल्याक म्हाका ती सांगताली अशी की आपूण आपर आसतना कितेंच काम करिना, सगळें म्हाका आई दिताली, मावशी दिताली, म्हणजे मातशी भयण म्हाजी सक्की मावशी ती सगळें करताली। केस सुद्दां ती उकळी नासली, सगळें तांकां म्हणजे मम्माक सगळें आई मावशी रेडी करून दिताली, ती फक्त कामाक वताली। आनी ती म्हाका सदांच सांगताली की लग्न जावनूच कितें तें आपूण काम केलें, काम शिकली आनी आतां कामूच आसता दिसभर। हांव तिका हेल्प करतालें ना न्ही, म्हणजे जेन्ना ती घरान आसताली आनी कितें फंक्शन आसा आनी अशें कितें काम आसा तेन्ना हांव सगळें तिका हेल्प करतालें। आमी मेळोन एकामेकाक हेल्प करतालीं, म्हणजे सकयलें की वयलें हांव अशें करून आमी काम करतालीं। आतां तशें ना न्ही गायज, आतां सगळें म्हाकाच करचें पडटा। आनी चेडूं कितलें जाल्यार आपल्या आवयगेरूच सुखी आसता, पूण एकदां आवय गेली न्ही तर तें लायफूच सामकें चेंज जाता चेडवाचें। म्हणून तुमचो जर आवय बापूय आसा, तुमकां जर सगळें दिता करता, आवय तुमकां व्हरता जाल्यार तुमी खरेंच थँकफूल म्हणपाक जाय। नाजाल्यार तुमी म्हाजें आतां एग्जाम्पल घेवंक शकता की कशीं कामां आसता घरान। आतां मम्मा तर आपलो संवसार सांडून गेलीच म्हणून म्हाका तरी फाटल्यान आतां कसो करून सांबाळचोच पडलो तो। म्हणून आतां हांव जाता तितलें म्हाज्या कडल्यान तरी ट्राय करता गायज। आनी हांव तुमच्या कडेन सांगूंक सोदता तुमच्या पेरंट्सांक खरोच रिस्पेक्ट करूंक जाय तुमी, कित्याक एकदां न्ही तुमच्या लायफांतल्यान बापूय जावं आवय जावं गेलो न्ही काय तेजो व्हॅल्यू तुमकां कळटलो की कितें आसता आनी कितें ना तें। म्हणून आतां जर तुमचे आवय बापूय आसा जाल्यार तुमी आतांच तांकां सपोर्ट करपाक जाय। जितली ती तुमकां सपोर्ट करता तितली तुमी तांकां सपोर्ट करपाक जाय। आनी हांवें तर म्हाज्या आवयक सदांच सपोर्ट केल्लो सगळ्या गजाली खातीर। आनी ताका लागून म्हाका एक वाटेन बरें तरी दिसता की हांव केन्ना अशें करिनासलें की तिका हेल्प करिनासलें ना तेन्ना सगळ्या वाटेन समजून घेतालें हांव तिका आनी ती म्हाका समजून घेताली। अशें ना की ती म्हाका समजून घेयनासली। सो अशें मेळोन अशें आमी काम करतालें। आतां कशें जाता, आतां म्हाका सगळें एकटेच करचें पडटा आनी सगळें एडजस्टूय करचें पडटा गायज। पयलीं कशी जाता ती तशी लायफ ना की
पयलीं म्हाजी लायफ आसली तशी आतां लायफ ना, सामकी चेंज जाल्या. पयलीं कशें हांव अशें वचपाक जाय भायर सरली आनी कितें भायर सरली कित्याक मम्मा आसताली ती करताली केन्ना तिका भायर सांगलें ना हांव करतालें. आतां सगळें अशें वचपाचें म्हणलें कित्याक सगळ्याक हांव तिका घेवन वतालें. शॉपिंग जावं मार्केटान जावं सगळ्याक तीच जाय आसली सगळ्यांक. एका चेडवाची आवडीचें बॉन्डिंग सामकें डिफरंट आसता, तुमकां सगळ्यांक खबरूच आसतलें. ते बॉन्डिंग इतल्या बेगीन वचप म्हणल्यार खूब दूख जाता गायज. म्हणजे हांव अशें सांगूंक शकना ती उलोवंक बी शकना. तर आतां गायज म्हाजे ऑलमोस्ट आयदनां बी धुवून जाल्या. आतां हांव जेवण बेगीन बेगीन करता कित्याक ऑलमोस्ट जेवणाचो बी टायम जायत आयलो. सो बेगीन बेगीन जेवण करता, कितें रांदता तें हांव तुमकां मागीर दाखयता. तर कोणाक कोणाक निरफणस आवडटा? म्हाका निरफणस खूब आवडटा गायज. आनी ह्या पावसाच्या दिसांनी श्रावणान तर निरफणसूच खावन रावता बिकॉज श्रावणान कितें आमी वेज प्युअर. मफीन कित्याक मस्ती हेका पळय मस्ती करता मफीन. ए चुप है. गायज हांव एक निरफणसाचें काप खावन पळयता. गरम आहा. जिबली दोळी म्हाजी. बरो टेस्टी आसा. आनी मफीन आवडलो म्हाका कसो पळयता पळय हांव. आवडलो मफीन. तुका नाचा पावसा खातीर भरपूर काळोख जाता आमच्या हांगा. हे आवडले पळय आजयेचो वास येता बरो. तुका ना गायज तो ऑलरेडी जेवला उदो. हांव अजून जेवंक ना, आतां जेवतलें. तर गायज जेवण रेडी आसा आनी आतां हांव जेवण व्हरून पयलीं डॅडीक दितलें. आनी हांवें पळय भाजी आनी निरफणसाची कापां. राव येता डॅडी येता गायज. डॅडीक जेवण दिता. येयलें. तर गायज म्हाजें आतां जेवण जालें आनी म्हाका आतां आयदनां आसा धुवपाची, ती आतां आयदनां धुतलें. आनी बाजार बी दवरपाक जाय. डॅडी म्हाका बाजार हाडलो सगळो, तो बी दवरपाक जाय बिकॉज ती भाजी आसा न्ही ती ना दवरिना बेगीन जाल्यार मागीर पाड जाता. सो बेगीन ती म्हाका फ्रिजान दवरपाक जाय सगळें पॅक करून. आनी पावस तर इतलो पडटा, पावस स्टॉप जावपाचें नांवूच घेयना. आमच्या हांगा कितलो पावस पडटा तो भायर सगळो काळोख जाला. मफिनाची कितें तरी जाला गायज. मफिन सॅड आसा. मफिन सॅड आसा. म्हाजे कडेन खेळना मफिन. असो सॅड आसा मातसो मफिन. क्या बोला तूने? पहले क्या बोला? चल चल चलो जाके इलाज कर. कितें जालें तुजें? हां हांकां काय सगळें उलयल्लें कळटा न्ही. कितें जालें म्हणल्यार पळयता कसो पळय. हॅपी बर्थडे मफिन. मफिनाचो आतां बर्थडे आसा गायज जुनाच्या 15 तारखेक. लास्ट इयर गायज मफिनाचो बर्थडे आमकां करपाक मेळोंक नासलो बिकॉज लास्ट इयर हांव पडलेलें, आमचो पांय सारको नासलो आनी ताका लागून उरलेलो. ह्या वर्स मफिन 2 वर्सां जातलें. अरे मफिन. गायज हांव न्हिदोनूच उरलें. म्हाका सामकी न्हीद आयिल्ली. हांव न्हिदोन उरलें आनी म्हाजी आतां कामां उरलीं. आतां म्हाका बेगीन सगळीं कामां करपाक जाय. म्हणजे आयज खूब टायर्ड कशें फील जावपाक लागलें म्हणून हांव न्हिदलें. तें न्हिदोनूच उरलें. आतां म्हाका रातचो डिनर रेडी करपाक जाय. सो आतां बेगीन आमी करुया. आतां 6:30 जाली. केन्ना वळखूच ना म्हाका केन्ना टायम जालो तो गायज. आतां बेगीन डॅडीक च्या बी दिता आनी बाजार बी म्हाका काडपाचो थंयच उरलो. हो सगळो हांगा बाजार सकयल तसो आसा दाखयता तुमकां. हो पळय दिसलो हो सगळो बाजार तसो आसा पळय. आतां म्हाका सगळो दवरपा जाय. सो बेगीन सगळें काम करता हांव. तर कांयच हांव सगळो आतां बाजार दवरता. तुमकां दाखयता. हे 2 कॅबेज सगळें फ्रिजान दवरता बेगीन. कॅबेज, कॅरट, कॅबेज. आमकां मफिनाक वेजिटेबल आमी करता न्ही तेन्ना ताका कॅबेज जाय पडटा. परत कॅरट, बटाट आनी कॅप्सिकम घालपाक मेळटा. पंपकीन
पंपकीन घालपाक मेळटा, मागीर वालपापडी म्हणटा पळय आमी बीन्स ते घालपाक मेळटा, कारोतीची भाजी नाल्यार कारोती फ्राय बी केल्ले तुमी खाता, तुमकां आवडटा बी, आमगेर करता गायज, आमी खाता सगळी. तर गायज हांवें आतां राती जेवणाक न्ही हे पळय चपाती म्हजी रेडी आसा, चपाती घेता रोटी आनी रोटी वांगडा गायज मशरूम मसाला केला तुमकां दाखयता हांव. हो म्हाजो मशरूम मसाला आनी म्हाजें तें जेवण बी सगळें रेडी आसा, म्हाजी बाकीची सगळीं कामां बी जाल्या. सो हांव आतां म्हाजो ब्लॉग गायज हांगान एंड करता आनी म्हाजो ब्लॉग पळोवपा खातीर तुमकां सगळ्यांक थँक्यू. आनी म्हाजो चॅनल सबस्क्रायब करा आनी म्हाका सपोर्ट करा. हांव डेली आतां अशेंच व्लॉग्स घालतले आनी तुमी म्हाजी डेली लायफान कितें जाता ना ते तुमी पळोवंक शकता थ्रू व्लॉग्स. बाय गायज, गुड नायट, टेक केअर.